पहिला की एक इव्हेंट जाल्लो प्रोग्राम आनी प्रोग्रामाक कोण तरी आवटसायडर येयलो आनी तेणें एक भाशण केल्लें तो गौतम कट्टर म्हणून कोण तरी गोंयच्या सायबा बद्दल कितें कितें वायट वायट उलयलो हेचेर लोकांनी आवाज उठयलो निशेध केल्लो लोकांनी तुमी कशे तरेन पळयता हेका See, whoever wants to tell something about their religion, express about their religion, they can tell all the positive things about their religion, but don't say anything bad about other religion. This is what I have to say. या जे गौतम ताणे आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराक कितें कितें म्हटलां ताजेर हांव निशेध करतां. आमचे गोंयान येवन उरलीं उतरां दुसऱ्या संताचेर दुसऱ्या धर्माच्या संताचेर दुसऱ्या धर्माचेर उलोवचें न्हू. आमच्या चीफ मिनिस्टरान पासून आतांच स्टेटमेंट केल्लो आहा. आय थिंक whoever wants to express anything about their religion they can say so, but don't say anything bad about other religion. We are all educated and literate people from Goa, आणि गोंय म्हटल्यार कितें आमी एकामेकाच्या परब्यांक फेस्तांक सगळे एका वयतात आनी मेळोन रावतात. दीस इज वॉट गोंयकार कोप्पण इज ऑल अबावट. हे गौतमान जें कितें म्हटलां स्टेजीर म्हटलां आनी आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर म्हटलां तेजो हांव निशेध करतां. मॅडम जेन्ना तांच्यानी तो स्टेटमेंट केल्लो तेन्ना व्हडली व्हडली जी हस्ती आसली पळय ती फाटल्यान बसली पूण तेंच्या लक्षान कित्या खातीर येवना जेन्ना हो तेंच्यांनी स्टेटमेंट केलो. आय रियली डोंट नो. इट शूड हॅव बीन अवॉयडेड एट दॅट टायम ओनली. मॅडम हे अशें कित्या खातीर घडटा आमी पळयलें की पयलीं अशें नासलें पयलीं सगळे रिलीजन वांगडा रावताले. पयले एकटो कोण येयल्लो होच आनी कितें उलयल्लें आनी आमच्या एक्स चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकरान ताका 10 वर्सां आमच्या गोंयान येवपाचोच बंद केल्लो. हें आसूंक जाय. देन इट सेंड्स अ रायट मेसेज. तुमच्या तर्फे कितें एक्शन जावंक जाय तेचेर आतां सारकें एज पर लॉ कितें एक्शन जावंक जाय तें जातलें म्हणून आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ऑलरेडी सांगलेलें आहा.